ना काम आता चालू 1.5 वर्स जालें म्हणून मागीर तुमी वयर कांयच कळना तांकां सांगूंक ना आमी कळयलें ना मागीर खंय जालें कितें तुमी मातशें सरा कडेन उलयात. सर तुमचो खंय आहा म्हणून ऑफिसान मातशें ऑफिसान आसा? हय हय मागीर हांगा कितें जातलें आता 1.5 वर्स जालो ट्रॅक बंद जॉगिंग ट्रॅक लोक हांगा सांगून वेटले कळ्ळें. आनी सेकेंड स्विमींग पुलार पळय ते फाटीं रिनोवेशन केल्लो स्विमींग पूल म्हणून रिनोवेशन कर बंद दवरिल्लो कितलो तोय 6 म्हयने वर्सभर बंद दवरिल्लो तेन्ना. आमचे हिंगाच्यान काय जायना ते हेड ऑफिसान ना पूण हांगा कोण इंचार्ज आतां सगळ्या जाणां एकामेकाकडे पडटा ताका इंचार्ज सुमित आसा. ना पूण ताज्या अंडर आतां तो ना जाल्यार कोण इंचार्ज कोणा कडेन तरी दिवंक जाय कोणें तरी आयकूंक जाय न्ही. कित्याक तुमी मागीर वयर धाडा आमी वयरू वतले कित्याक आमकां जर 15-20 दिसान चवथी मेरेन जायना आं इनवर्ट करूंक शकता ना इनवर्ट करता पूण कोण हांगा उलोवपाक कोणाक तरी सांगूंक जाय न्ही तें कितें आहा तें. आतां तरी सर ना बट सर येयल्या उपरांत उलोवंक शकता सर. बरें मागीर आमी येतात उलोवपाक पूण आतां सद्या हें इनवर्ट कर आनी तुमीय सांगा की आमी आयिल्ले म्हणून आतां स्विमींग पुलार सुद्दां पळय स्विमींग पूल इतलो ते बंद दवरिल्लो फॉर मेंटेनन्स ओके. पूण थंय सॅरेमीक टायल्स बी ते तुटल्या थंय ते भुरग्यांक बी लागतात ते भितर आहा ते आतां केन्नाचो बाबा आझम के जमान्याचो म्हणटा असो स्विमींग पूल तो तुमी मदीं रिनोवेट करपाक घेतला आनी तो तसो आतां काय व्हडलें करूंक ना थंय ते हँडलां बिंडलां हातान येता. सर म्हाका सांगून कांयच कळना सर ते इनवर्ट करून करा. आनी तुमचो इंचार्ज केन्ना आसता तो आतां आफ्टरनून लंच येतलो. आफ्टर लंच कितें जालें ना ना Special timing government servant. he's a government servant. He had a meeting at the head office. So He's then after coming he's there not there, then there should be somebody else no in charge boss. We are in charge. I am here to answer you. So then So that is what I said. You can invert the letter. I take the letter, no problem. ना पूण ताजे एबसन्सान कोण तरी जाय न्ही हांव आसा सर. म्हणून हांव तुका सांगतालो मरे So that is what I स्विमींग पुलार सुद्दां पळयत न्ही थंय पळय आतां ते टायल्स घाले ते कोणे घाले हांव नको तुमी हरशीं सांगूंक जाय ते स्लीप जावन पडटा मरे थंय सांगलेलें. फाटीं जाणटो बी एक पडला तुमी वयर सांगा मरे चेंज करपाक लाया भितर हें आसता थंय उदक आसता सगळें तुवें पळयलां आसतलें तें कितें जाता तें थंय स्लीप जावन पडटा खूब जाण पडल्या थंय ल्हान भुरगीं बी येता पळय ती थंय पडटाच जाणटे सुद्दां पडल्या थंय 2 जाण. तुमी सांगा कित्याक आमी पळय आमी ताजेरूय आमी ताकाय मेळून हांव मागीर सांजचो येवन ताका मेळटा कित्याक चवथी उपरांत तरी स्टार्ट करा आमी ट्रॅक नाजाल्यार आमी मागीर एसएजीन मोर्चा घेवन वतले. हांव शिवसेनेतर्फे सगळ्या पत्रकार बंधूंचें स्वागत करता. आमी हांगा आज जे दयानंद बांदोडकर क्रीडा संकूल पेड्या म्हापशा हांगा जो स्टेडियम आसा थंय आमी आयिल्ले आसा. आमी हांगा एक्चुअली जो इंचार्ज आसा ताका मेळूंक आयिल्ले पूण सद्या तो अवेलेबल ना म्हणून जो ताजो जाग्यार जो दुसरो ऑफिसर आसा ताका आमी सांगिल्लें आसा की हो जो ट्रॅक दिसता पळय हांगच्यान फाटल्यान हो ट्रॅक आतां 1.5 वर्स तरी जाले तो बंद आसा जॉगिंग ट्रॅक आनी लोकांची इतली धानल जाल्या की जे सदां आपूण एक्सरसायज म्हणून करूंक येता म्हापशान आनीक खंयच ग्रावंड ना. एक तर रस्त्यार रिस्क घेवन चलचें पडटा नाजाल्यार एक्सरसायज करिनासतना घरा रावचें पडटा. त्या भायर भुरगे स्टुडंट्स खूब जाण हांगा प्रॅक्टीस करपाक येताले तांकां सुद्दां आतां गेले 1.5 वर्स कसलीच सुविधा उपलब्ध म्हापशान ना. कारण म्हापशान आमी पळयत जाल्यार हांगा हे जरी टॅक्निकली ऑल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागता आसले तरी चडशे हे म्हापशानूच पडटा कारण म्युनिसिपालिटी सुद्दां एरियाक म्हाका दिसता म्हापशान पडटा ते आनी चडशे म्हापशेकार जे आसा ते हांगा पयलीं पासून ट्रेडिशनल हो ग्रावंड म्हणटा तो म्हापशेच्या लोकांचो आनी म्हापशेकार हांगा सगळे जाण म्हज्या सकट आमी सगळे जाण हांगा ल्हानपणा पासून खेळपाक येता आनी हांगा ग्रावंडाची क्वॉलिटी बरी जाल्ल्या कारणान आमी येताले. तेन्ना लुझोफोनिया वेळार सुद्दां आमी हे तेन्ना ओपोज केल्लो तेन्ना लेट बाबूश आमचो फ्रांसीस डिसोजा हाणें आमकां सांगिल्लें की हो आमी लोकांक खातीर करता आनी तो लोकांक खातीर सदांच ओपन आसतलो म्हणून. पूण ताज्या उपरांतूय थंय लॉक घाल्ले आनी आमी ते लॉक काडूंक लायल्ले.
आज पळयत जाल्यार 1.5 वर्स जाले तो रिपेर करता. मेंटेनन्सा खातीर 1.5 वर्स पयलीं फाटल्या पावसा पयलीं तो एक्चुअली बंद केल्लो लोकां खातीर. आनी ताज्या उपरांत आमी पळयता की काम आतां जाल्लें आसा पळय, पूण तरी आसतना तो ओपन करूंक ना. आनी भर पावसान ते स्ट्रिपी मारल्या वायट. ह्या वर्सा येदो पावस पडला की भर पावसान ते स्ट्रिपी वायट मारल्या. म्हाका ताजें खबर ना आतां कितें जातलें तें. त्यो स्ट्रिपी कितल्यो उरतल्यो, लोक धांवूंक लागतकच आनी चलपाक लागतकच. पूण म्हापशेकारांक आयच्या घडये कांयच अशें हांगा ना. आनी हे धड कोण डेट दिना, धड कोण सांगना कितें जालां तें. आनी खूब जाणांनी आमदाराक सुद्दां हाज्या पयलीं वचून सांगिल्लें आसा, हांगा जे जॉगर्स आसा ताणी. पुणून तो आमदार तो कांय कामाचोच ना. आनी हांवें पळयता जाल्यार हाजें कोणाक पडून गेल्लें ना अशें जालां. दुसरें स्विमींग पूल, हांगा जो स्विमींग पूल आसा, हांव नकळो कोणाची तकली, आतां इंजिनियर आसा, सगळे आसात. आनी भितर जर वचून पळयत जाल्यार चेंजींग रूम जो आसता थंय चेंजींग रुमान सदांच कोण चेंज करपाक येतकच उदक पडटा स्विमींग पूला वयल्यान येतकच. हें साहजीक आसा. पूण तो जर स्विमींग पूल आमी पळयत जाल्यार थंय सगळे निसरतात असले टायल्स घाल्या, स्मूथ टायल्स. हरशीं थंय एंटी स्कीड टायल्स घालूंक जाय. थंय कितलेशे जाणटे बाबडे दोग-तीग जाण थंय पडल्यात आनी तकली आपटली. भुरगे थंय पडटा. तो स्विमींग पूलूय तेन्ना 1 वर्स सुमार बंद केल्लो मेंटेनन्साक, पूण ताजें मेंटेनन्स अशें कांयच करूंक ना. थंय जर पळयत जो मेन स्विमींग पूल आसा ते टायल्स तेच आसा ओल्ड सारके. जेन्ना नवो स्विमींग पूल तेन्ना बांदिल्लो पळय 20-25 वर्सां पयलीं, तो तेच टायल्स वचून आहा ते खंय खंय फुटल्या. ते ल्हान भुरग्यांच्या पांयाक सुद्दां लागता. ते कोच येता ते कंप्लेनी करता. थंय ते बाबडे ते लायफगार्ड आसा तांकां थंय त्रास जाता. तांणी स्व खर्चान सुद्दां 2-3 टायल्स आमी आपणे सिमीट हाडून बसयल्ले आसा. अशी ह्या स्विमींग पुलाची हालत करून दवरल्या. आनी थंय इतली गर्दी आतां की आतां हरशीं 2 स्विमींग पूल जाय जे कोण स्विमर जाता. कारण आज स्पोर्ट्साक बरें एक आमी म्हणटा रेकॉग्निशन मेळटा. आतां पयलीं भशेन दीस ना की आमकां स्पोर्ट्सान वचूंक मेळनाशिल्लें आनी खुबशे प्रॉब्लम आशिल्ले. आज स्पोर्ट्साक बरे दीस आसात. तरी आसतना गोंयान ही हालत आसा की जे डेली जे पेंवपी आहा तेय थंय पेंवता. ते कोण स्विमर जे प्रोफेशनल स्विमींग आपलो करियर करूंक सोदता तांकांय थंय पेंवचें पडटा. आनी सकाळीं येत जाल्यार धानल जाल्ली आसा. आनी दुसरी मुद्दम म्हाका सांगचें पडटा हांगा की हे जे म्हणटा पळय डबल इंजीन ह्या ट्रेनीचे ह्या जे डबल इंजीन सरकार आसा ते ट्रेनीचे एक इंजीन एका दिशेन चल्ला आनी दुसरें इंजीन दुसऱ्या दिशेन चल्ला. हे कित्या खातीर जाता? हे जे आसा पळय ते स्पेर पार्ट्स जे आसा ते स्पेर पार्ट्स यूज करता ते इंजिनाक. म्हणजे हे आमदार जे आसा ते काँग्रेसीचे हांणी हाडल्या पळय म्हणून हांचे इंजीन डळमळीत जाल्ले आसा. थंय सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणटा की जितले मोड ऑफ पेमेंट आसा ते एक तर ऑनलायन करा किंवा ते जीपे आनी कितें कितें जे मोड ऑफ आसा तातूंत करा म्हणून. पूण हांगा सरासर बोर्ड लायल्लो आसा. वचून जाय जाल्यार पळया थंय बोर्ड लायला की ओन्ली कॅश वील बी एक्सेप्टेड म्हणून. ही फक्त हांगचीच गजाल न्ही. हांवें खुबश्या गव्हर्मेंट ऑफिसांनी गोंयांत पळयला. तुमी जर इन्फोटॅकान सुद्दां वचची आतां इन्फोटॅक ते ना तांकां नांवाची तरी तांणी लज धरपाची. ते इन्फोटॅकान सुद्दां ते पयशान पेमेंट मागता कॅश पेमेंट. ते म्हणटा आमचे कडेन ऑनलायन फॅसिलिटी ना. हे अशें हांचे डबल इंजीन हे एक एका दिशेन आनी दुसऱ्या दिशेन. हो ते मुद्दम तुमी वचा आनी थंय काडा मागीर व्हिडिओ काडा आनी पळया. थंय तांणी नोटिसूच मारल्या की पेमेंट वील बी एक्सेप्टेड इन कॅश म्हणून. म्हणून अशी परिस्थिती आसा. सगळे अवाढव्य कारबार हो ह्या कॉम्प्लेक्सान चलिल्लो आसा. हांव मागीर सांजचो येवन परत एकदां तो इंचार्ज आसा ताका मेळटलो आनी ताका जाप विचारतलो हाजेर. आनी मागीर जर 34च्या उपरांत हो ट्रॅक सुरू जायना आनी स्विमींग पुलाचें सुद्दां काम जर हें करपाक कितें इनिशिएट करिना प्रोसेस जाल्यार आमी एसएचेर पणजे मोर्चा घेवन वचपाचें आसा आनी थंय तांकां जाप विचारपाचें आसा. कारण आनी आमचे कडेन पासियस ना. कितले हिशोबान काम करून घेतलें म्हणटा ना आतां स्विमींग पुलाचें कितें आसा तांणी एक्चुअली काम आसा तें इनिशिएट तरी करा. आतां हे तें टायल्साचें काम बी आसा तें रोखडें जावपाचें काम न्ही. ताका 2-3 म्हयने सहज वचपाचें आसा. म्हणून हांव कितें म्हणटा तें काम आसा पळय तें चालीक लाया. तुमी ते कॉन्ट्रॅक्टराक काम सोंपया आनी तें चाली किंवा कोणें केला ताजें जर मेंटेनन्स पिरियड चालू आसा जाल्यार ते चेंज करून घेया टायल्स. टेम्पररी तांणी थंय ते हे घाला कितें ते मॅटिंग्स घाल्या ते चलपाचें ना. कित्याक सायडीन चलतना थंय निसरता. आनी हे जे ट्रॅक आसा तो आतां चालू करा. तो कित्याक दवरला कोणाक कांयच खबर ना. कोण म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टराचे पयशे उरल्या, कोण म्हणटा आनी कितें खरें जालां तें कोणाकूच खबर ना. आनी जर कॉन्ट्रॅक्टराचे पयशे उरल्या तुमी दिना कित्याक कळना म्हाका गव्हर्मेंट दिया आनी ताका मोकळो करा आनी तो ताब्यान घेया आनी लोकांक दिया. हे सगळे लोक भोगता हे कितें करतात ते. किंवा म्हाका दिसता कितें पावूंक ना आसतलें कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान म्हणून ताजें बील हाडयलां आसतलें.